सगळ्यांक येवकार. आयज आमी आसले म्हापसा ज्या जाग्यार डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार सिव्हिल सप्लाय सगळीं ऑफिसां आहा थंयसर. आनी सांगपाची गजाल म्हटल्यार जे हांगासर 3 फ्लोर आहात, म्हणजे ग्रावंड धरून ते ग्रावंड फर्स्ट, सेकंड आनी थर्ड सगळ्यांचेर कितलीशींच हांगासर गव्हर्मेंटाची ऑफिसां आहात ती सगळीं हांगासर आहात. सो जेन्ना हांगासर आमकां अशें कळून येयलें की हांगासर पियातले जाल्यार जनरल पब्लिकाक उदीक मेळना. सो ते दीस आमी 4 मेक आमी जी RTI घातली ती व्हरपाक गेल्ले आनी ती RTI घेताना आमकां मातशें रावचें पडलें एक अर्दें वर. तेन्ना एक थंयसर एक वयस्कर ही जाणटी म्हणून वयस्कर ही बायल येयली आनी आमच्या हातीन उदकाची बॉटल आहली. सो आमी वांगडा आहले दोगूय जाण आनी ती हाफ जाल्ली आनी ती मातशी तकलेली. तिका विचारलें उदक जाय काय म्हटल्यार तिणी सांगलें की हय बाबा दी इल्लें म्हणपा लागली. आमी तिका दिलें बीन तें आनी तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगासर पियातलेलें उदीक ना. आमी जेन्ना विचारलें तेंचे कडेन पियातलेलें उदीक ना. मागीर आमी सगळ्या फ्लोरांचेर इचरात येयले तेन्ना कळ्ळें की एक जो डेप्युटी कलेक्टर जो फर्स्ट फ्लोर आहा त्या फर्स्ट फ्लोरार डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान जनरल पब्लिकाक उदकाची सोय केल्ली आहा, पूण जो सेकंड आनी थर्ड आहा थंयसर उदीक पियातलें जाल्यार उदीक ना. सो तेका लागून आमी मागीर तेजेर गेले, घरा कडेन गेले, मातशें तेजेर स्टडी केलें बारीकशें कशें कितें आसूंक जाय कितें आसूंक जाय तें. तेन्ना आमकां कळ्ळें की हेंच्यांनी हांगासर प्रोविजन करूंक जाय. जर बारीक बारीक हॉटेलांनी वयता थंयसर गव्हर्मेंटाचे रूल आहात की हॉटेलांत गेलो खंयसरूय जाल्यार तुका उदकाक कोण ना म्हणूंक शकना. जाल्यार जेन्ना ऑफिसांनी जी गव्हर्मेंट ऑफिसां आहा थंयसर ही फेसिलिटी कित्याक ना हो प्रश्न पडलो. तेन्ना आमी एक काडलें आनी एक लेटर केलें आनी हांगासर आयज ते आमी इनवर्ट केलें. आनी इनवर्ट करतना जेन्ना आमी स्टाफाकूय परत विचारलें कन्फर्म करपाक की बाबा उदक आहा काय ना, आनी तेंच्यांनी आमकां तेंच सांगलें की हांगासर ना, सकयल आहा, त्या फ्लोराचेर ना आनी जावं वयल्या फ्लोराचेर ना. म्हणजे वयले जे सेकंड आनी थर्ड फ्लोर आहा थंयसर उदक ना. सो आमी आयज हें उदक हें आमचें लेटर घातलां आनी लेटर घालून हितून रिक्वेस्ट केल्या मामलेदाराक जावं डेप्युटी कलेक्टराक की हांगासर उदकाची सोय करची. सो दॅट जनरल पब्लीक केन्नाय हांगासर आतां हीटवेव जाल्ल्या हे हीटवेवन जे थकून येता तेन्ना तें कोणाक तरी उदकाची फेसिलिटी जी दवरलेली आहा तेजो लाभ घेवपाक मेळचो. सो फुडलें कितें आहा तें आमच्या सकाराम सांगतलो. आतां हे लेटर घातलां म्हटल्यार कितें आतां तुमकां खबर आहा गव्हर्मेंटान केलां डिक्लेअर केलां की हीट वेव आहा, दनपारचे चड भायर सरचे न्हय लोकांनी. तेन्ना हे एक गव्हर्मेंट जेन्ना सांगता आनी लोकांक जेन्ना रिक्वेस्ट करता तेन्ना खरें म्हटल्यार उदकाचें प्रोविजन करप हे सरकाराच्या हितून तकलेन येवंक जाय आसलें आनी तेंच्यांनी खरें तें प्रोविजन करपाक जाय आसलें. आतां जर पळोवंक गेलो जाल्यार तूं प्रायवेट खंयचेय हितून वच, कंपनीन वच, खंय तरी भायरची सेक्युरिटी आहा थंय एटलीस्ट उदकाचें प्रोविजन केल्लें आसता. जर प्रायवेटान आहा जाल्यार गव्हर्मेंटान कित्याक ना? गव्हर्मेंटान इतले व्हडले व्हडले ऑफिसर आहा, हे बिल्डिंगेन इतले ऑफिसर आहा, एक म्हटल्यार थंय लिफ्ट ना, लोक बाबडे चलत वयर वयता आनी वयर थर्ड फ्लोराचेर सिव्हिल सप्लायाचें ऑफिस आहा. थंय आमी पयले मॅक्झिमम जे लोक येता ती बाबडी जाणटी येता, कितें कितें तेंचें कितें काम आहा ती हे वयर येता म्हळ्यार ती जॅम जाता. पळयतले जाल्यार उदीक ना, बाटली तर खंय तरी सायडीक दवरलेली आहा, एक आहा पयली हांगा. मागीर आमी थंय विचारलें ऑफिसान उदकाचें प्रोविजन, तो म्हणलो ना डायरेक्ट सकयल थंय कॅन्टीन आहा थंय. म्हणजे वयरसून जर सकयल येतलो जाल्यार बाबडे तो थंय वाटेक मरपाचें उदकाक लागून मरपाचो तेणें अशें प्रोविजन हे जाल्लेलें आहा लोकांची हालत. आनी एकूच हांव सरकाराकूय सांगूंक सोदता जे इव्हेंट तुमी व्हडले व्हडले लाखांचे कोट्यांचे करता पळय ते करात, पूण हांगाय जे ऑफिसां आसा पळय थंय मातसो लक्ष दियात. त्या लोकांक बाबा उदीक पिवंक तरी उदीक मेळटा काय ना, तुजे ऑफिसाचें कंडिशन पळया, थंय ऑफिस तें कशें आहा तें पळया येवन एक दीस, कळ्ळें न्हू. आनी बेश्टे दुसरे स्टेटींनी कोण लग्न जाता म्हणून हांगा पार्टे करता पळय ते बंद करा, कळ्ळें न्हू. जेन्ना तुमचें जातलें पळय तेन्ना नाचा. पयलींच दुसऱ्याचें जालें म्हणून आयज नाचोन लोकांक ते आपले हे जाले आपूण जिखले आमी जिखले करपाचें तें मातशें बंद करा, कळ्ळें न्हू. आनी हे तुमचें जें काम आहा पळय तें काम करा. तेका रॅली काडा आनी हे करता पळय तेच्या पेक्षा हांगा जे गव्हर्मेंट ऑफिसां तुजी जे एडमिनिस्ट्रेशन आहा पळय तें चॅक कर, कळ्ळें न्हू. आनी बाकीचे सगळ्यांक न्याय इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागता. एक्चुली मागप सुद्दां म्हणल्यार आमी म्हाका दिसता एक हे करता कशें कितें चूक, कित्याक आमकां दिसना कितें जातलें तुमी करपाची तुमची इच्छा शक्ती आसा म्हणून. कित्याक तुमकां ते जनरल पब्लिकाचे पडलेलेच ना, तुमकां खंयचे तरी दुसरे हितून हे करपाचें आहा, लोकांक बिजी दवरपाचें आहा. ते सोडून हे कितें तरी बरें करा, इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागता. देव बरें करूं.